सांतिसेम त्रिंदादी थंय अधिक मोगाच्यानो आज भाग्यवंत सांतिसेम त्रिंदादीचें फेस्त. ह्या दिसाची सुरवात आमी करया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर देवान मनशाक आपल्या सारक्यासो रचलो, देवाच्याच सारक्यासो ताका रचलो म्हणटा उत्पत्ती बूक अध्याय 1 वळ 20 आनी 7. Genesis chapter 1 verse 27. The Lord God created human beings in his own image. He made them in his likeness. सर्वेस्पर देव व्हडा मोगान म्हाका आनी तुका रस्ता आसतना ताच्याच सारक्या असो ताच्याच सुरपाय असो जावन रस्ता. तर आमी देवाची भुरगीं देवाच्या सुरपायाची सारक्याची देखून ह्या बोपय सक्रामेंतां समिया जेजूक आमी स्वागत करया. सांतिसेम त्रिंदादीचें आराधन आमी करया. गावन गीत A19 on page number 29, पान नंबर 20 आणि 9, 29, हिम नंबर A19. देवा बापाचे आराधन करया, जेजू समयाचे आराधन करया, पवित्र आत्म्याचे आराधन करून सांतिसेम त्रिंदादीचे आराधन आमी करया. देवा बापा आराधन करता, तिंबेर पडो नमस्कार करता. देवा बापा आराधन करता, तिंबेर पडो नमस्कार करता. केरुबांचेर वस्ती करतेल्या परम पवित्र पदवेदारा आराधन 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 तुका देवा बापा. Alleluia, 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 Alleluia. जेजू सौम्या आराधन करता, तुझे समोर आमी सर पडता. जेजू सौम्या आराधन करता, तुझे समोर आमी सर पडता. आमच्या काळजानी रास करतेल्या दयाळ मोगाळ सोडवंदारा आराधन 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 तुका जेजू सौम्या. पवित्र आत्म्या आराधन करता, सष्टम पडो तुका वंदिता. पवित्र आत्म्या आराधन करता, सष्टम पडो तुका वंदिता. तेंपलांत आमच्या सदा वस्ती करच्या
तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका Praise the Lord. Hallelujah. भोव मोगाचनो आज सांतिसेम त्रिंदादीची धाबाजीक परब या वर्त्या संभ्रमाच्या परबेच्या दिसा आमी भोवपय सक्रामेंतांतय नव्या दिसाची सुरवात आमी करता दैवी कुलोरेतीर मंदिर मुलकी हांगासर जावचें हें भोवपय सक्रामेंताचें आराधन सगळ्या संवसारात तुमी खंयसर आसा थंयसर पावता मात न्ही ह्या भोवपय सक्रामेंतल्या खऱ्या नीस सोडवणदारा सुमिया जेसू क्रिस्ताची कृपा तुमच्या वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबांत सेसामारा तुमच्या व्यापार वैवटांत तुमच्या कृशेंतय तुमच्या भुरग्यां बाळांतय तुमच्या मोगाच्या समेस्तांतय व्हाळता तर आमी भोवपय सक्रामेंताच्या समोर मोगाच्या न्हू भोव अपुरभयच्यो घडयो आमी खर्सिया आमी पयत पुस्तक उक्त करया आमी घेवया तें कीर्तन 25 प्लीज टेक साम 25 कीर्तन 20 आनी 5 म्हजे उपरांत तुमी सांगा सुडके आनी राखणे खातीर मागणे तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मा उबारता तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मा उबारता देवा तुजेर हांवें विश्वास दवरला तुजेर हांवें विश्वास म्हाका दवरला निराशी जावंक दिवं नाका निराशी जावंक दिवं म्हज्या नाका दुस्मनाक म्हजेर जैत व्हरूंक दिनाका जैत व्हरूंक दिनाका देवा तुजेर हांवें विश्वास दवरला तुजेर हांवें विश्वास म्हाका दवरला निराशी जावंक दिनाका म्हाका निराशी जावंक दिनाका म्हज्या दुस्मनाक म्हजेर जैत व्हरूंक दिनाका जैत व्हरूंक दिनाका तुजेर विश्वास दवरतात तुजेर विश्वास ते दवरतात निराशी जावंचे नात निराशी जावंचे नात तुजेर विश्वास दवरतात विश्वास दवरतात ते निराशी जावंचे नात निराशी जावंचे नात पूण कारण नसतना कारण नसतना विश्वासघात करतात विश्वासघात करतात ते निराशी जातले निराशी जातले सर्वेस्परा सर्वेस्परा तुझे मार्ग म्हाका दाखय मार्ग म्हाका दाखय तुझे वाटो म्हाका शिकय वाटो म्हाका शिकय तुझ्या स्वताच्या मार्गा वयल्यान मार्गा वयल्यान म्हाका चलय म्हाका चलय तुझी जाणवाय म्हाका शिकय जाणवाय म्हाका शिकय तुझी जाणवाय म्हाका शिकय जाणवाय म्हाका शिकय कित्याक तूं म्हज्या तारणाचो देव तारणाचो देव कित्याक तूं म्हज्या तारणाचो देव तारणाचो देव तुजेर हांव सदां काळ बरवसता बरोवस्ता तुजेर हांव सदां काळ बरवसता बरोवस्ता सर्वेस्परा तुझ्या काकोळतीचो उगडास दर उगडास कर सर्वेस्परा तुझ्या काकोळतीचो उगडास दर उगडास कर सासनात हांव तुवें दाखयल्लो मोग मनांत दर केलो मोग मनांत धर सासनात हांव तुवें दाखयल्लो मोग तूं मनांत धर दाखलो मोग मनांत धर म्हज्या तरणाटपणाच्या तरणाटपणाच्या पातकांचो उगडास धरी नाका धरी नाका म्हज्या तरणाटपणाच्या पातकांचो उगडास धरी नाका उगडास धरी म्हज्या तरणाटपणाच्या पातकांचो उगडास धरी नाका उगडास धरी बगार तुझ्या बरेपणा लागून बरेपणा लागून मोगान म्हजो उडास कर उडास कर. बगार तुझ्या बरेपणाक लागून बरेपणा लागून मोगान म्हजो उडास कर म्हजो उडास कर. सर्वेस्पर बरो आनी नितीवंत बरो आनी नितीवंत. सर्वेस्पर बरो आनी नितीवंत बरो आनी नितीवंत. पातक्यांक तो खरी वाट दाखयता खरी वाट दाखयता. पातक्यांक तो खरी वाट दाखयता खरी वाट दाखयता. खालत्यांक तो नितीच्या मार्गार चलयता त्या वाटेन चलयता. खालत्यांक तो नितीच्या मार्गार चलयता त्या वाटेन चलयता. दुबळ्यांक आपली वाट शिकयता आपली वाट शिकयता. सर्वेस्पराचो सल्लो सांबाळतेल्यांक सांभाळतेल्यांक आनी ताच्यो आज्ञा पाळतेल्यांक आज्ञा पाळतेल्यांक ताच्यो सगळ्यो वाटो सगळे वाटो मोग आनी विश्वासीपण विश्वासीपण तुझ्या नांवा पासत पासत सर्वेस्परा म्हाका बक्षी म्हाका बक्षी कित्याक तूं म्हजो गुन्यांव खरोच सोड खरोच सोड. जो मनीस जो मनीस सर्वेस्पराक भियेता भियेता. ताका तो ताणें तो ताणे धरूंक जाय ती वाट दाखयता ती वाट दाखयता. ताचो आत्मो संतोषान जियेतलो सांजी येता. आनी ताच्या संततेक संततेक देश मेळटलो देश मेळटलो. सर्वेस्पराक भियेतल्यांक भियेतल्यांक ताची इश्टागात मेळटा इश्टागात मेळटा. आपलो खरार तो तांकां उगडापें करता उगडापो करता. सर्वेस्पराक भियेतल्यांक भियेतल्यांक ताची इश्टागात मेळटा इश्टागात मेळटा. आपलो खरार तो आपलो खरार तो तांकां उगडापो करता उगडापो करता. म्हजे दोळे म्हजे दोळे सदां काळ सदां काळ सर्वेस्पराचेर लायलेले आसात लायलेले आसात. म्हजे दोळे दोळे सदां काळ सदां काळ सर्वेस्पराचेर लायलेले आसात लायलेले आसात. कित्याक तो म्हजे पांय तो म्हणजे पाय पासांतले सुटयता सांगते सुटयता. म्हजे
दिश्ट घाल दिश्ट आणि घाल. म्हजी दया कर दया कर. कित्याक हांव एकसुरो आनी निर्भागी आणि निर्भागी आकांतांतले आकांतांतले म्हजे काळीज वाटे काळीज वाटे. म्हज्या कश्टांतलो म्हाका निवार म्हाका निवार. म्हजे दळदीरपण दळदीरपण. आनी आटा विटे पळे आटा विटे पळे. आनी सगळी म्हजी पातकां बक्षी सगळी पातकां बक्षी. म्हजे दुस्मान पळे दुस्मान पळे. कितले आसात कितले आसात. कसल्या भयंकर द्वेषान भयंकर द्वेषान. ते म्हाका द्वेषिताच म्हाका द्वेषितात. म्हजो जीव सांबाळ सांबाळ. आनी म्हाका निवार सांबाळ. तुका हांव शरणा येता शरणा येता. म्हाका निराशी जावंक दिनाका जावंक दिनाका. नेणटेपण आनी प्रामाणीकपण प्रामाणीकपण. म्हाका सांबाळून दी सांबाळून दी. कित्याक सर्वेस्परा सर्वेस्परा. हांव तुजेर बरवसला निवार देवा निवार देवा. इस्रायलाक सगळ्या ताच्या आकांतांतलो आकांतांतलो. निवार देवा निवार देवा. इस्रायलाक सगळ्या ताच्या आकांतांतलो आकांतांतलो. निवार देवा निवार म्हाका देवा म्हाका. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो. सगळ्या म्हज्या पिडेशिडेंतलो सगळ्या पिडेशिडेंतलो. सगळ्या म्हज्या दळदीरपणांतलो दळदीरपणांतलो. सर म्हज्या पातकाच्या शिरापांतलो पातकाच्या शिरापांतलो. दुष्ट सक्तेंतलो दुष्ट सक्तेंतलो. सर नश्टांतलो सर नश्टांतलो. नष्ट सर तात्वरांतलो सर तात्वरांतलो. आनी तुझे आशिर्वादा म्हाका लाभय आशीर्वाद म्हाका हालेलुया लाभय. हालेलुया. होसाना होसाना. हालेलुया हालेलुया. हो मोगाचे न्हू सांतीसीम तिंदादीक अर्घ आनी होकळा येवन स्तुती गायत आसतना तुमच्या सर गर्दांनी सर पदवीदार देवच तुमकां पावता देखून आमच्या कंताराच्या बुकांत आमी घेवया तें गीत देवा बापाक हरसिया जेजू सम्याक हरसिया आनी पवित्र आत्म्याक हरसिया हिम नंबर B59 B59 पेज नंबर 67 60 आणि 7 67 देवा बापा कामी हरसिया वरती कृत्या ताची नियाळ्या देवा बापा कामी हरसिया वरती कृत्या ताची नियाळ्या मस्तक बागावन वंदन करया ताळयो पेटून ताची वडवी गाव्या मस्तक बागावन वंदन करया ताळयो पेटून ताची वडवी गाव्या देवा देवांसो देवांसो आपले रस्तेक मोगान पोसो देवा देवांसो देवांसो आपले रस्तेक मोगान पोसो देव तो आमच्या पुर्वजांसो कितलो दयाळ कितलो वर्तो देव तो आमच्या पुर्वजांसो कितलो दयाळ कितलो वर्तो हालेलुया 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 जेजू सम्या कामी हरसिया कलतेपणी ना मान करिया जेजू सम्या कामी हरसिया कलतेपणी ना मान करिया मस्तक बागावन वंदन करया ताळयो पेटून ताची वडवी गाव्या मस्तक बागावन वंदन करया ताळयो पेटून ताची वडवी गाव्या संसाराचो सडवंदार तो पातका पासत रक्तान बुडलो संसाराचो सडवंदार तो पातका पासत रक्तान बुडलो आमचे खातीर कुरसार मेलो तिसऱ्या दिसा जीवन जालो आमचे खातीर कुरसार मेलो
कमी हरसिया देण्यापासून तर गांधीव्या पवित्रात्म्या कमी हरसिया देण्यापासून तर गांधीव्या मस्त भागावन वंदन करिया तळयो पेटून ताची वडवी गाव्या मस्त भागावन वंदन करिया तळयो पेटून ताची वडवी गाव्या कष्ट तेल्यांक बुजवून दिवसो सर्वा सर्गी वार्ता कोसो कष्ट तेल्यांक बुजवून दिवसो सर्वा सर्गी वार्ता कोसो कुरपे झरीन तान बागोसो दिसपडते प्रेरण लाभोसो कुरपे झरीन तान बागोसो दिसपडते प्रेरण लाभोसो Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 हर गान तुका प्राप्त तुका जय जय तुका स्तुति तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका हालेलुया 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 संधी सेम त्रिंदाजीचो अनुभव करया देव आमचो बाप तो आमचो मोग करता आमी तेजे भुरगीं एक बापूय आपल्या भुरग्यांक खंयच्या स्तरान कसलोय तत्वार अनुभव करूंक दितगी ना दिना तो ताच्या बदलाक ताच्या भुरग्यांनी बरें करून शिकायचें बरें नडतें आपणायचें बरेंशे गुण आपणायचे बऱ्या तरान देणी तांची उर्जीत करी जाय आनी बऱ्या फुडारा पावस जाय म्हण तो आशेता देखून त्या प्रमाणे आपल्या भुरग्यांक तो तरबेती दिता आनी तांचें व्यक्तित्व बरें करून रुपीत करून तांकां कुमोग करता तेच बरें मोगाच्या सर्गीचो देव बाप आमी आध्यात्मीक तरान वाडाचे ताच्या सांगता सासनाच्या सासना ताच्या पुता जेसू क्रिस्त थंय पवित्र आत्म्याचे शक्तीन राजवडकी चलयचे आनी सर्गींचे सर दिरव्यांचे वारेसदार जायचे म्हणून मोगाच्यानो ह्या संवसारांत तो आमकां बरी आध्यात्मीक तरबेती दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया संवसारी तरबेती थंय मोगाच्यानो आध्यात्मीक तरबेती आमी जण घेजय देव बाप ती दिता म्हणून मोगाच्यान आमी भावार्थान पातयेचे दोळ्यांक दिसनातलो देव बाप स्वामी जेजू आनी पवित्र आत्मो सांतीसेम त्रिंदाद आमच्या सांगाता आसा आनी सांत भक्त आमकां तांच्या जिविताच्या आदर्शद्वारे आमकां प्रेरण दितात आमकां कुरपेची झर जातात मोरी मायतरी आवय सारक्या मोगान आमकां पटलोवन धरता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून सांतीसेम त्रिंदादाच्या फेस्ता दिसा आमी संतोष पावया उल्हास पावया मोगाच्यानो कीर्तन 30 आनी 1 20 आनी 4 म्हणटा Psalm 31 verse 24 सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा प्रेज द लॉर्ड सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य रावा थीर रावा तर मोगाच्यानो तुमच्या जिवितांत कितेंय तुमी देवा लागीं मागलां तुमकां तें मेळोना सर्वेस्पर देव म्हणटा आज तुमकां मेळटलें बेगीनच तें तुमकां मेळटलें तुमचो भावार्थ दंडेळान जावन दी देव तुमकां नांवान आपयता वाल्विन देव तुका आपयता फ्रांसीस अँटन म्हण देव तुका नांवान आपयता बोनाविंचर सांगतीस वय आयरीन सांगतीस देव तुमकां नांवान आपयता डेलिया ट्रिजा या एब्राहाम म्हणून देव तुका नांवान आपयता वय आहाना अलोशियस वय मेनवेल आनी रेमेंड अन्ना जॉयल सेलेस्टीन देव तुमकां नांवान आपोवन आसा गीता ब्लेसन जेसन आनी तशेंच सेलेस्टीन एमिल्डा देवान तुका नांवान आपयलां एमिल्डा कितें आनी आसताय तुज्या जिवितांत तूं एकसुरे न्ही पवित्र आत्मा सांगत आसा मरियमेचे आशिर्वाद आसा जेसन रोजी आलिस
मर्सिन, नॅथलीन, नील गुडीनो. थंयसर कॅन्सर जाली एक भयण निरा आसल्या जेस्सी, तिका पिडा आयल्या, तिच्या घोवाक पिडा आसा, तिच्या भुरग्याचे वेळार काजर जावना, कितें जातलें म्हण निराश नाका. देव तुजेर आशिर्वाद घाल आसा. गॉड इज ब्लेसिंग यू. नील, तूं थंयसर जर्मनींत आसाय, तूं देवा लागीं मागून आसाय, देव तुजेर आशिर्वाद घाल आसाय. क्लेन, गॉड इज ब्लेसिंग यू अँड युअर वायफ विथ द gift of a child very soon. Believe and trust in the Lord. Karen, God is blessing you. Caroline, God is blessing you with a very good job that is in England. Melvin, God will heal your cancer. Yes, nirasainaka. Flossie and Flora, God is blessing you. Oy nirasainaka. Oy तुझ्या घोवातान साहित्य तुका सोसूंक मेळना, पूण देव तुजेर आशिर्वाद घालून आसा. जॉसलीन, देव तुका नांवान आपन आसा. तर मोगाचेनो आमी आमचे दोनी हात उक्ते धर पवित्र आत्म्या लागीं लालयोन मागया. देव म्हाकाय तुकाय नांवान आपयता. तुजें नांव आपोवना म्हण बेजार करिनाका. पगार देव तुज्या काळजान पवित्र आत्म्या तुजें नांव काण आपोवन तुजेर आशिर्वाद घालता. त्या पवित्र आत्म्या खातीर मोगाचेनो आमी लालयोन मागया. व्हडा ताणेन आनी व्हडा अत्रेगान आमी मागया. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवलिये. D1 ऑन पेज नंबर 91. D1 पेज नंबर 91. 91. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोनुये. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोनुये. सुरवेरतान रूपादले मुनशाक तुवें रूपीत केले. सुरवेरतान रूपादले मुनशाक तुवें रूपीत केले. ये तूं बापाच्या आत्म्या बोळ मुझ्या आत्म्या. ये तू बापाच्या आत्म्या दी तू बोळ मुझ्या आत्म्या. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये. दैविक शब्द जावना सुलो, शब्दाच्या सक्तेन संसार असलो. दैविक शब्द जावना सुलो, शब्दाच्या सक्तेन संसार असलो. ये तू कृपेच्या आत्म्या भर तू देण्यानी बोरत्या. ये तू कृपेच्या आत्म्या भर तू देण्यानी बोरत्या. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये. पवित्र आत्मा देवान येता उज्याच्या जिबेर पा. तो जावन आसा पवित्र उजो. आमचे थंय आसचें हर एक वायट भस्मन घाता. आमचे थंय शेळेल्लो भावार्थ नव्यान जिवाळ करता. आमच्या काळजा मनांत भावार्थ पेटोवन जळटा. सांगात आसा आमचे थंय मोग पेटोवन जळटा. सेवेचो मनोभाव आनी व्हड उर्बा आमचे थंय पेटाशें करता. तसो पवित्र आत्मा स्वता तो पवित्र आत्मा तो येतच आमकां
सत शिकयता आनी संपूर्ण सताक पवयता. आमकां सताचें करता आनी आमकां तो प्रामाणीक करता. तसो तो पवित्र आत्मो आमकां जिविताच्या झरींतले पियोंक दिता. बरोन वमतांच्या मापान म्हाका तुका जिवीत भोव करता. संपूर्ण बरी भलायकी हर एक पिडा शिडा आमची गुण करता. हर एक तराची पिड्याची लक्षणां, कॅन्सर पिड्याची लक्षणां, या कसलीच अस्कतकाय हाडांची, या रक्ताची, या कातीची एलर्जी, या गांठी गांठी दूख, हर एक पिडा तो गुण करता. आनी जिविताची झर भरोन ओमतांच्या बापान उल्हासान आमी जियेता. खंयचे देवापणे देवान आमकां दिलां. ह्या जागी देवापणे, ह्या रिलिजियस देवापणे सुवार्ता परगट करचें, समाज सेवा करचें, या इगज मतीन वडील जावन सेवा करचें, राजकीय फुडारी जावन सेवा करचें, तोरपडे धाकटे गरजान पावचें. या एक बापूय जावन, एक आवय जावन, या एक वडील जावन, आवय बापूय जावन, प्रायवंत जावन, या एक भुरगो जावन, या कितें आमकां सेवा दिवंक देवान आपयलां. ती सेवा व्हडा उर्बेन करून पवित्र आत्मा आमकां जिविताच्या झरींतले पियेशें करता. माती आमचे तान ती जिविताची झर हेरांतय वाळटा. देखून आमी काळजांत तान पवित्र आत्म्या खातीर मागया. तो पवित्र आत्मा आमचे ते येतच आमकां अनाथ कशें आमकां बगना, बगर आमच्या बगलेन तो आसता. आमकां मजतदार जाता, आमचो बुजवणदार जाता, आमकां मार्गदर्शक जाता. समी जेजून सांगले सगळे आमकां उडास हाडटा. ताच्या जाणवायेन, समजणेन, ताच्या बुदीन, गिन्यानान आमकां भरता आनी विशेष धैर्य तो आमकां दिता. देखून तो पवित्र आत्मा येतच आमकां बळ मेळटलें. वय आमचें जिवीत जिवंक बळ मेळटलें. आमी यशस्वी जावंक बळ मेळटलें. आमकां जैतेवंत जावंक बळ मेळटलें. आमचे वावर बऱ्या तरान करून बळ मेळटलें. देखून दोनी हात वयर कर, पवित्र आत्म्या लागीं लालयोन मागया. व्हडा उमेदीन, व्हडा अत्रेगान आमी मागया. मोगासो बांद तुवें बांदो, सर्गीचो वैभव तुवें जोडलो. मोगासो बांद तुवें बांदलो, सर्गीचो वैभव तुवें जोडलो. ये तूं मोगाच्या भर तूं मोग मोज्या काळजा. ये तूं मोगाच्या आत्म्या भर तूं मोग मोज्या काळजांत. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये. हालेलुया, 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 आमेन. हालेलुया, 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 आमेन. हालेलुया, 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 हालेलुया. भासांच्या दाण्याने देवा करकान होता दिया. Use the gift of tongues. The Lord has blessed you. The Holy Spirit has given you the gift of tongues. Use the gift of tongues. Use that gift of wisdom of the word of God. Use the word of God. Use the word of God. Say the word of God that you know. Yes, take up the quotations word of God. देवाचे उतर जे कितें करीत आसा त्या उतरांनी व्हडा ताळान देवा करकान येवपाक दी. देवाच्या उतरांचे विवर्सूचे ते देणे. The gift of knowledge of explaining the word of God. भावार्थाचे देणे वापर. भावार्थाचे देणे, अजाबागरचे देणे वापर. पीडा गुण करचे देणे वापर. प्रवाद करचे देणे वापर. प्रेरकात्मे पळचे देणे वापर. हालेलुया, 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 हालेलुया. Praise the Lord. हालेलुया. म्हाका सांती सेम त्रिंदातीची आदाबाद एक परबे दिसा पवित्र आत्म्यान भरता आसतना म्हाका कितलो संतोष आमकां जाता. कित्याक पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका सांगता आमकां देवा बापाच्या मोगाचो अनुभव आमकां जाता. तशेंच समिया जेजू क्रिस्त तें आमकां मेळ्ळ्या सोडवणेचो सालवासो असो अनुभव आमकां जाता. आनी सांतीसीम त्रिंदातीचे त्या हाजरपणाचो अनुभव आमकां जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हाका सांतीसीम त्रिंदातीचे फेस्त आमी आचरितना आनी सांतीसीम त्रिंदाती विशयांत आमी नियाळ करता आसतना
आमच्या जिवितांत मोगाच्यान चड आनी चड जैत यशस्वी आनी ती प्रगती आमी अनुभव करता कित्याक सांतीसीम त्रिंदादीचो मिस्तेर आमी नियाळ करचो म्हळ्यार एक जैत्यवंत जिवीत आमी जिवचें सांतीसीम त्रिंदादीचे मिस्तेर आमी नियाळ करचो म्हणजे तो मिस्तेर संपूर्ण तरान तो सोडोवच्या खातीर ह्या संपूर्ण तरान समजोवच्या खातीर न्ही बगार सांतीसीम त्रिंदादीचो मिस्तेर मोगाच्यान आमचे थंय आमी जियोवचे खातीर आनी सांतीसीम त्रिंदादीचें जिवीत म्हजें थंय तुजें थंय मोगाच्यान आमी आपणावच्या खातीर स्विकार करच्या खातीर आज मोगाच्यान सांतीसीम त्रिंदादीचें फेस्त आमी करचें Trinity is not a mystery to be solved, but it is a mystery to be lived. It is not a mystery to be solved, but it is a mystery to be lived. Because this mystery, when it is lived, it leads to a victorious and glorious life. सांतीसीम त्रिंदाद म्हळ्यार मोगाच्यान सर्वेस्पर देव तेग व्यक्ती पूण एकच देव मोगाच्यान आमकां समजोंक सुरवेर आमच्या त्या गिन्यानाक त्या आमच्या राजावाक आमकां कश्ट म्हूण बगता पूण जितलें आमी चड आनी चड सांतीसीम त्रिंदादीचें जिवीत आमी जियोंक सुरू करता मोगाच्यान आमी सांतीसीम त्रिंदादी थंय एक जावन एकवटाचें जिवीत आमी जियेता कितलें आमकां सांतीसीम त्रिंदादीचें जिवीत मेळटा तितलें मोगाच्यान आमी मोगाचे जाता मोगाळी जाता सांगात आमी बोगसणाचे जाता आमी बक्षिता तशेंच आमी सेवेचे जाता आमी सेवा करता आनी आमी जैत्यवंत जिवीत जियेता आयचो संवसार मोगाच्यान एक दुखेस्त संवसार आयचो संवसार पापसालो संवसार ताका एक दाखलो दिवचे जाल्यार थंयसर इरानाचें झूज चलून आसा आनी थंयसर इरानाच्या झुजाच्या सुरवेरच एका इस्कलाचेर बॉम्ब पडलो लगभग 450 नेणटी भुरगीं तांकां झूज म्हळ्यार कितें गोत्तो ना अमेरिका म्हळ्यार खंय म्हण गोत्तो ना तरी मोगाच्यान ती सगळीं एका स्परा बॉम्ब पडोवन तांचे मिसायल पडोवन ती मरण पावली आनी तांच्या आवय बापायक कितलें दूख कितली बेजाराय आनी तांची काळजां पापसल्लीं जिणी भर ते दुखेस्त अनभोग दुखाचे अनभोग तांच्या काळजां मनांत आसतले तशें कितलेशे जाण त्या इरानाच्या झुजांत मरण पावले थंयसर मात न्ही गल्फाच्या कितल्या देशांनी मिसायल्स पडली तेवशिलान इस्रायलान कितले मिसायल पडून कितले जाण मरण पावले सांगता असो थंयसर पॅलेस्टिनांत जॉर्डनांत युक्रेन आनी रशियाच्या मदें झूज चलून आसा थंयसर कितलेशीं बिल्डिंगां देसवाड जाल्यात कितलेशीं भुरगीं तरणाटीं आनी व्हडांय मरण पावल्यात कितले जाणांचे आस्त बदीक देसवाड जाला मात न्ही कितले जाणांनी तांचें काम वावर एम्प्लॉयमेंट दिसपडतो ग्रास होगडायला तांचे कृशी बेळ्यांचे गादे होगडायल्यात तांच्या थोड्यांनी भुरग्यांक होगडायलां तर थोड्यांनी आपल्या मोगाच्या पतीक घोवाक होगडायलां थोड्यांनी आपल्या बायलांक होगडायलां तर थोड्यांनी आवय बापायक होगडावन मोगाच्यान जिणीभर तांचें काळीज पापसल्लें जावन आसतलें अशें सगळ्या संवसाराक कितलीं झुजां चलतात भारत आनी पाकिस्ताना मदें तेन्ना झुजां चलतात भारत आनी चायनाचे गडीर कितलेशे जाण मरण पावतात आनी थंयसर बांगलादेशांत कितले जाण मरण पावले आनी रोहिंग्याचे ते वय निराश्रीत कितले कश्टन आसात असल्या पापसल्ल्या संवसारांत मोगाच्यान सांतीसीम त्रिंदाद मोगाच्यान आमी मोगान जियोंक बोगसून जियोंक सेवा करून जियोंक आनी जैताचें जिवीत जियोंक आमकां आपण दिता सांतीसीम त्रिंदादी ती मोगाच्यान आमी किशें शिकयत पयलें जावन आसा मोगाच्यान संपूर्ण आनी परिपूर्ण मोग आमी सांतीसीम त्रिंदादी ती आमी शिकता जुवांचें पयलें पत्र अध्याय 4:8 म्हणटा 1 जॉन चॅप्टर 4:8 मोग करिनातल्याक देवाची वळखच ना कित्याक मोग म्हळ्यार देव देव म्हळ्यार मोग प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोग करिनातल्याक मोगाच्यान देवाची वळखच ना कित्याक देव म्हळ्यार मोग मोगाच्यान हो मोग संवसारी मोग न्ही हो मोग लौकीक मोग न्ही संवसारांत मोगाच्यान कोणी कोणाचो मोग करता जाल्यार कित्याक मोग करतात जर तर खंयच्याय वस्तूची आपणाक गरज आसा जाल्यार खंयची वस्त आपणाक फायद्याची जाल्यार ताचो मोग करतात म्हणजे तरणाटी म्हणटात आमी एकामेकाच्या मोगार पडल्या हांव एकामेकाचो मोग करता न्ही जावन तांणी कितें म्हणचें तरणाट्या जाल्याक ती चली बरी लागता पसंद लागता त्या चलयेंत ताका जायतो फायदो आसा संतोश आसा आनंद आसा आनी जायतीं सपनां आसा ताजी काजर जायची कुटुंब करी जाय देखून तो त्या चलयेचो मोग करता फायद्या खातीर आनी ती चली त्या चल्याचो मोग करता ती तिच्या फायद्या खातीर मोग करता फायद्या खातीर एकामेकाचो मोग करता पूण मोगाच्यान
दैवीक मोग म्हळ्यार तसलो न्ही, दैवीक मोग म्हळ्यार समर्पीत मोग. मोकल्या व्यक्ती हांव खंयच आपणा मेळना तरी, मोकल्या व्यक्ती थंय कसलोय म्हाका फायदो ना तरी आपणाक संपूर्ण तरान समर्पण दिवचो मोग जावन आसा दैवीक मोग. असल्या मोगान मोगाचें नांव देवान आमचो मोग केला. देखून देवान म्हाका तुका रस्ता आसतना आपल्याच सुरपाय असो, आपल्याच सारके असो जावन रचला. आज आमी मोगाचें नांव सगळें युनिवर्स आमी जाणा जाल्यार कितलेशे मोगाचें नांव संवसार आसात. म्हळ्यार भुंय बरी आसले कितले प्लॅनेट्स आसात, कितले सॅटलायट्स आसात, कितलेशे व्हड व्हड भौतीक वय सृश्टीचे संगती आसात. पूण मोगाचें नांव केवल ह्या भुंयचेर मात्र जीव आसा आनी ह्या भुंयचेर मात्र वनस्पती आसा, हर तराची मनजात आसा. आनी त्या सर्व वनस्पती मनजाती आनी रचने पैकी मनशाक देवान मोगाचें नांव कितले एक श्रेश्ठ सृश्टी जावन रचल्या. आनी मात न्ही मनशाक धुळीसो आनी मातयेसो केलो तरी म्हणटा उत्पत्ती बूक अध्याय 2 वळ 7 जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 7. देवान मनशांतय धुळीचो रचलेल्या मनशांतय आपल्या जिवाचो श्वास फुंकला आनी अशें मनशाक एक जिवो प्राणी केलो. मात न्ही मनशाक रचता आसतना मनशाच्या त्या आत्म्यान, मनशाच्या त्या जिवांत आपणाचेच सुरपाय आसा, आपणाचेच सारकें आसा रचून देवान आमकां ताची भुरगीं जावन आपणायलां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देव आमचो कितलो मोग करता की मोगाचें न्हू. जशें एक आवय बापूय मोग करता आसतना आपल्या एका भुरग्याक जल्म दिवन त्या भुरग्या खातीर ती संपूर्ण तरान जियेतात. भुरग्यान आपणाक कितें फायदो आसा म्हणून न्ही, बगार आपणाचें सुरपाय आपणाचें सारकें म्हणून. अशें देव म्हजो तुजो मोग करतना आमकां ताचीच करून घेवन आमच्या मोगा खातीर तो कितें करता, आपल्याच अस्तित्वान उब जाल्ल्या आपल्या पुताक दैवीक शब्दाक ह्या संवसाराक आमचो सोडवणदार जावन धरता. देखून जो हांवचो वांजेल अध्याय 3 वळ 16 म्हणटा, गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16. देवान ह्या संवसाराचो इतलोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारात धाडलेलो. संवसाराची नीत करच्या खातीर न्ही, बगार ताचे तें सतमंतल्या हर एकल्याक सासनीक जिवीत लाभोवच्याक. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तो स्वामी जेजू ह्या संवसारांत आयलो आनी मोगाचें न्हू आपलें रगत वारोन कुर्सार मरोन आमच्या पातकांचें मोल ताणें फारीक केलें आनी आमकां समेस्ता मनशा कुळा बापा तें एकवटायलें आनी आमी ह्या संवसारांत सासणाचें जिवीत जडच्याक आमकां ताणें मजतदार, आमकां बुजवणदार, आमकां सांगाती जावन पवित्र आत्म्या सांतीसेम त्रिंदातीच्या तिसऱ्या जण हकस आमकां ताणें फावो केलें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी ह्या पवित्र आत्म्यांतय मोगाचें न्हू आमकां बापाची वळख मेळटा, समियान जेसूची वळख मेळटा, सांतीसेम त्रिंदातीची वळख मेळटा. आमच्या जिविताचो आरंभ आनी आमच्या जिविताचो शेवट आनी आमच्या जिविताचो अर्थ कितें तें बरें करून समजता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. दॅट्स वाय आवर लायफ without God is hopeless end, but with God we have endless hope. Praise the Lord, hallelujah. Without God we have hopeless end, but with God we have endless hope. मोगाचें न्हू अंत नातले तसलो भरवोसो आमकां देवाच्या हाजरपणान, देवाच्या एकवटान आमकां फावो जाता. देखून आमी क्रिस्तांव जावन आसून आमचे जिविताची हर एक संगती सांतीसेम त्रिंदाती तें मोगाचें नांव आमी सुरवात करता. हर एक मागण्यान विशेश जावन मिसाचें बलिदान वय कुर्साचो गुर्तकांड बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे म्हणून सांतीसेम त्रिंदातीक मान करून आमी सुरवात करता. हर एक मागणें अखेर करतना सांतीसेम त्रिंदातीक आमी मान करता. आमच्या कुटुंबांत कितले सांतीसेम त्रिंदातीचे मागणें आसा तितले आमची कुटुंबां मोगाचें नांव एकवटाचीं जातात, मोगाचीं जातात आनी सेवेचीं जातात आनी महिमेचीं जातात. आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्याच्या उदरगतेक आनी जैताक, येससेक आनी व्हड फावडाक फावोवंक साध्य जाता. मार्काचो वांजेल 10 अध्याय 40 आनी 5 वळ. मार्क चॅप्टर 10 वर्स 45. देखून मोगाचें न्हू आमी सेवा दिवचे तसली जाता, सेवा हेरांतावन करोवचे तसले मनीस आमी जायना. मोगाचें न्हू देखून समी जेसो म्हणटा, जो कोण म्हज्या पासो सर्गीच्या राज्या खातीर आपलो जीव होगडायता तो नीज जावन आपणाचो जीव वाटयता वा जीव तो वांचयता वा जीव तो जोडून घेता. आमी ह्या संवसारांत येत आसतना मोगाचें न्हू देवाच्या राज्या खातीर, हेरांच्या बऱ्यापणा खातीर आमकांच आमी समर्पण दिल्ल्या वेळार सरकार मोगाचें न्हू 100 वांट्यांनी प्रतिफळ, मान आनी महिमा, वैभव आनी मुकुट आमकां तयार करलेलो आसा. देखून 500 विशय मोगाचें न्हू
सांतीसीम त्रिंदाती थंय आमी जियेल्या वेळार सांतीसीम त्रिंदातीचें पवित्र मंदिर आमचें काळीज आमी करून घेतल्या वेळार मोगाचें नांव आमी एक जैतवंत जिवीत आमी जियेता यशस्वीचें जिवीत आमी जियेता प्रगतेचें जिवीत आमी जियेता देवाक महिमा दिवचें असलें जिवीत जियेता नाजाल्यार आमी ह्या संवसारांत सबारपोटी आमकां बघता आमकां जायना वय एक बरें कुटुंबां जिवीत जिवंक जायना एक बरें खासारी जिवीत जिवंक जायना एक बरी ह्या सारकें जिवीत जिवंक जायना बरें एक सेवेचें जिवीत जिवंक जायना म्हणल्या वेळार मोगाचें आमी उडासोर जे साम पावलाचीं उतरां फिलिपियन्स चॅप्टर 4:13 फिलिपिकारां बरयलें पत्र अध्याय 4:13 म्हाका बोल दितल्या क्रिस्ता जेजू सवय सक्कळ संगती करूंक हांव शकता म्हाका बोल दितल्या क्रिस्ता जेजू सवय हांव सर संगती हांव करूंक शकता थोडे फावटी मोगाचें न्हू आमकां बघता साध्य घे म्हणून थंयसर आसात थोडीं जाणां विशेषान दैवीक रितीन आराधना आनी मिसाचें बलिदान पळोवचें खटल्यार आसल्या प्रायवंतांनी ह्या घरांतच आसलेल्यांनी भायर वचोंक जायना तांकां दैवीक रितीन मंदिरां सगळ्यार फावटी आयल्यान ह्या त्या विशयान आयकलां पूण तांकां वचोंक जायना देखून थंय तुमी पळोवन आसात तुमकां थोडे फावटी बघता एक कस सोसूंक जाता की कित्याक इतले दीस जावन म्हाका हार मारल्या कित्याक कॅन्सर पिडा म्हाका सण वचना कित्याक म्हज्या भुरग्यांनी कुटुंबाच्यांनी म्हाका सण सोडला कित्याक म्हजी कोणी बरी कन्न जतन घेनात कित्याक म्हाका बऱ्यो सवलत्यो नात मोगाचें न्हू उडास जरा सर्वेस्पर देव तुमकां नितळ करना आसा तुमचो आत्मो तुमचें व्यक्तित्व नितळ करना आसा सासणाच्या जिविता खातीर ह्या त्या दगदणे मदें सांतीसीम त्रिंदात तुमच्या सांगात आसा कित्याक देवान म्हाका तुका ताच्याच सोदपाय असो ताच्याच सारक्या सुद्दां रचला पूण ह्या संवसारांत कसल्याच तरान ह्या संवसाराक आमी चिडकल्या तर आमच्या कश्टा दगदा मदें देवाचो अनुभव कर आनी भावार्थान आनी सोसणीकायेन आमी सुसरल्या वेळार आमी नीज जावन देवा बापाची भुरगीं आमी जाता तर पोपय साक्रामेंताचेर आमी दीस केली आनी समया जेजू लागीं मागया समया जेजू तूं ह्या संवसाराक आयलोय बापाचो मोग व्यक्त करूंक आनी तो परगट करूंक तूं आयलोय आमकां पवित्र आत्म्यान भरोवंक वय समया जेजू तुज्या बापाचें जिवीत आमचें थंय व्हळाशें कर पवित्र आत्मेचो अभिशेक आमकां हरी एकल्यांक मेळाशें कर आनी समया जेजू तुज्या आंबोलीक रक्तान आमकां धुवन नितळ कर अशें सांतीसीम त्रिंदादीच्या एकवटांत ह्या संवसारांत जिवन सासणाच्या सासणाक सर्गींचे ते सुख आनी सर्गींचें राज्य आमी हरी एकल्यान जोडेशें कर जेजू तुका आमी आमकांच तुका समर्पण दिता आमच्या कन्नडा कंताराचो बूक आमी उक्ते करया दैविका मधुरा गीतेಗಳು ಹಿಮ್ ನಂಬರ್ G39 G39 ಪುಟ ಸಂಖ್ಯೆ 122 122 ನೀನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವ ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವ ನೀನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ ನೀನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನನ್ನಾರಿಸಿಕೊಂಡೆ ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನನ್ನಾರಿಸಿಕೊಂಡೆ ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಶತಕೋಟಿ ಜನರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ನೀ ಕರೆದಿರುವೆ ದೇವಾ ಶತಕೋಟಿ ಜನರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ನೀ ಕರೆದಿರುವೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ತೊಳೆದು ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ
ನೇಮಿಸಿದೆ ನನ್ನ, ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ನೇಮಿಸಿದೆ ನನ್ನ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ग्रेसी देव तुका नावान आपयता. जेत्रू, प्रेसिल्ला, क्लोरीन, लेरिशा, आयरीन, वेरोनिका, रुबेन. एका भावाक देव आपयता आनी म्हणटा तुवें मोस केलाय तुज्या बायलेक, तुवें स्त्रियांक घात केलाय, घातक रड तुज्या बायलेक घात करी नाका. तुजो आपयता वेगळासाच्या वाटेन आसल्या घोव बायलांक पती पत्नीक जेजू म्हणटा हांव लग्न विच्छेदन असो द्वेष करता. तुज्या बायलेक घात करी नाका, बायलेक सोडी नाका. त्या स्त्रियेक जेजू म्हणटा तुज्या घोवाक मोस करी नाका, त्या नेणट्या भुरग्यांक आनी घोवा सोड वसा नाका. फाटीं ये तुज्या घोवा लागीं. जेजू आपयता तुका एमिल्डा नांवान आपयता, लविना, जॉन डिसोजा, जानेट, सीमा, रुयोना. काम ना म्हण रडा नाका. देवाचे आशीर्वाद आसा, वेळार तें काम मेळटलें. सैरीक जावन म्हण सबार जाणांनी तुका तिरस्कार केला म्हण निराशाय नाका. हांव आसा तुज्या सांगाता संवसार सरापुन्यान. म्हजे आशीर्वाद बेस हांव तुज्या सांगात आसा. सियोना, एडविन, डॅन्सी, डॉनी, शैला, क्लारा, झीटा, देव तुका नांवान आपोवन आसा. ರೋಗಿಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ಕೊಡಲು, ಬಂಧಿತನಿಗೆ ಬಿಡುಗಡೆಯ ಕೊಡಲು. ರೋಗಿಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ಕೊಡಲು, ಬಂಧಿತನಿಗೆ ಬಿಡುಗಡೆಯ ಕೊಡಲು. ಸೈತಾನನ ಶಕ್ತಿಯ ಅಡಗಿಸಿ ಬಿಡಲು, ಸೈತಾನನ ಶಕ್ತಿಯ ಅಡಗಿಸಿ ಬಿಡಲು. ಅಭಿಷೇಕವ ಮಾಡಿರುವೆ ನನ್ನ, ಅಭಿಷೇಕವ ಮಾಡಿರುವೆ ನನ್ನ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 भाग्यवान संत सांती सेम त्रिंदातीच्या फेस्ताची समोगाचनो सांती सेम त्रिंदातीचें जिवीत आमचें थंय वळून येवं दी आनी आमचें जिवीत संपूर्णतनान त्या सांती सेम त्रिंदातीक आमी समर्पण दिवन आमी म्हणया निनಗಾಗಿ ಈ ಜೀವ ದೇವ ಕೊನೆಯುಸಿರು ನಿನಗಾಗಿ ದೇವ ಮುಂದಿಟ್ಟ ಹೆಜ್ಜೆ ಹಿಂದೆಡೆನು ದೇವ ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಓಡುವೆ ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಸಾಯುವೆ वय सम्या तुवें म्हाका तुजें जिवीत दिलां हांव म्हजें जिवीत तुज्या खातीर दितां अखेरेच्या घडये पर्यंत हांव संत सेम त्रिंदाती जियेतलो संत सेम त्रिंदाती खातीर हांव म्हज्या जिवितांत हांव सेवा करतलो सुवार्ता प्रकट करतलो देवाचे उपदेश पाळटलो आनी हर एक संगती देवाच्या महिमे खातीर हांव करतलो ನಿನಗಾಗಿ ಜೀವ ದೇವಾ ಕೊನೆಯುಸಿರು ನಿನಗಾಗಿ ದೇವಾ ನಿನಗಾಗಿ ಜೀವ ದೇವಾ ಕೊನೆಯುಸಿರು ನಿನಗಾಗಿ ದೇವಾ ಮುಂದಿಟ್ಟ ಹೆಜ್ಜೆ ಹಿಂದಿಡೆನು ದೇವಾ ಮುಂದಿಟ್ಟ ಹೆಜ್ಜೆ ಹಿಂದಿಡೆನು ದೇವಾ ನಿಮಗಾಗಿ ನಾ
ಓಡುವೆ ನಿಮಗಾಗಿ ನಾ ಸಾಯುವೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ Hallelujah, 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 hallelujah. मोकळा समी जेसू या आराधनात वांटो घेतल्या समेस तांचेर आशीर्वाद कर विशयी जावन इराण झुजू तूं अखेर जाय शंकर इराणाच्या झुजा वरवीं आमचो लोक जायतो इराण इराक मादनी गल्फाच्या देशांनी वावून आसा तांच्या कामाची भद्रती ना जाल्या जायते जाणांची कामां वेचेर आसात कंपनी बंद जावचेर आसात जायते जाणां जायत्या तरांचे लॉस जाला नश्ट जाला नवें काम सोदूं येतल्यांक वचोंक जायना जाला समियान जेजू कोण आशेतात दुबईंत गल्फाच्या देशांनी कुवेट बहरेन मस्कट सौदी अरेबिया दोहा कटार विविध जाग्यांनी काम ओमान जायत्या जाग्यांनी काम आशेतात तांकां थंयसर बरें काम मेळाशें काम सोदूंक गेले आमी आमच्या भुरग्यांचो फुडार ना सोडी नाका समिया तांकां काम मेळाशें कर कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळाशें कर बरो सांबाळ मेळाशें कर तांणी होगडायलेले पयशे ह्या झुजाच्या विशयी विपरीत वातावरणांत तांकां फाटी मेळाशें कर जायते जाणांचे खाजर जावचे आसले फाटी पडला तांकां वेळार ते खाजर जायशें कर सैरीक नातल्यां बरी सैरीक मेळाशें कर समिया सैरीक मेळाशें कर जिविताचो एक सांगाती मेळाशें कर सबार जाणां तरणाटी काजर जावंक आयकना तांणी काजर जायशें कर वेळार एक बरो भेस विंचीशें कर खासदार जाल्ल्या गोबायलांनी माया मोगांनी एकवटान जियेशें कर वेगळासारच्या वाट्यार आसल्या झगडच्या मनस्तापान भरलेल्या सर दादल्या आनी स्त्रियांक खासदारी जाल्ल्या खासदारी जोड्यां खातीर आमी मागता समिया त्या कश्ट गोबायलां झगडल्या बरी हांव बापूय झगडल्या बरी जायत्या भुरग्यांचें जिवीत फापसालां त्या भुरग्यांक बरी हांव बापूय मेळोन दी जेजू भुरग्यांच्या देणनांतल्या पासून मागता तांकां वेळार भुरग्यांचे देणे मेळोन दी वी प्रे फॉर ऑल द मॅरीड कपल्स हू डू नॉट हॅव ए गिफ्ट ऑफ ए चायल्ड जीसस ब्लेस देम विथ द गिफ्ट ऑफ ए चायल्ड भुरग्यांच्या पिढे वरवीं कश्टात आसा बार जाणां सारक्या तरान वाडवळ ना थोड्या भुरग्यांक सारक्या तरान शिकोवंक जायना समियान जेसू तांची दया कर काकूत कर त्या भुरग्यांक बरें गान आयकशें कर बरें दोळे दिशाचें कर बरें उगडासाची सकंदां खाती सर भुरग्यांनी सादारण तरान नॉर्मली तांणी ल्हान व्हड जावन बरें शिकप शिकोवन बरो फुडारा पावशें कर वायट वाटेन वचून वायट सवयांक वळख जाल्यार तरणाट्या पासून भुरग्यां पासून मागता तांणी हांव बापाय विधेय जायशें कर खालतें जायशें कर तांची बकरीपणां सोडिशें कर देंवसराच्या सैतानाच्या बंदडे काल येवन आमाल पिवणे या स्मोकिंग ड्रग्स या वायट सांगात या वायट हळशी करण्यो करतेला सर तरणाट्याचे महत्व चडाय समिया जेसू तांकां बचाव कर तुज्या आमलीक रक्तान हांव बापाय थंय कुटुंबांत आनी एक जायशें कर समिया जेसू आमी मागता सर तरणाट्या खातीर वय तांणी वेळार एक बरो फुडार आसा करशें कर वेळार काजर जायशें कर वेळार कुटुंबा जिवीत जियेशें कर कुटुंबाक एक आदर्श जायशें कर कोणेंच आपल्या माय या मावांक घो गेल्या कुटुंबाक या बैले गेल्या कुटुंबाक तांणी सांडीन अशें सगळां सांगता माया मोगान एकवटान जियेशें कर जशें सांती सिमतीन जाता तें एकवट आसा आमच्या कुटुंबाच्या सर सान्या मदें दायच्या गोत्रां मदें सयत सैरा दैरा मदें शेजाऱ्या मदें समुदायांत फिरगजीन माया मोगान एकवटान जियेशें कर झगडें झूज कर पुलीस स्टेशनां वेतल्यान वय कोर्ट कचेरी वचून एकामेका जैलान घालून प्रयत्न करतल्यांची महत्व जोडाय समियान जेसू सगळ्यांनी एकामेका बगसून जियेशें कर आस्ती बदीक खातीर झगडान अशें आस्त बदीक मलगड्यांत हांव आयिल्ली बऱ्या तरान माया मोगान शांती समाधान तांणी विंगड करशीं कर जेसू खंयच्या सरासो शिराप कोणें सोडीन अशें आपणाचेर आपणाच्या भुरग्यांचेर हरी एकल्याचें तें उदार मन खालतेपण आनी पवित्रपण तुज्या उपादेसांक विशेश मान गौरव आनी वय तुज्या उपादेस पाळीशें करतनी वय समियान जेसू आशिर्वाद घाल सर पिडेस तांचेर विविध तरांची पिडा विशेश सोसूंक जायनातली दूख सोंसतली आसात दांताची फडापड तांचे निज्जो वय अस्कस जाल्यार तोंडांत आल्सर जाल्यार एसिडिटी गॅस्ट्रायटीस पायल्स आनी ते मुलव्याधी पिडा आनी थोड्यांक लिव्हराचे समस्या गॉल ब्लॅडरांत फातर या ताचें कॅन्सर पँक्रियाटीची दूख थोड्यांक किडनीची समस्या मुताची युरिनरी इन्फेक्शन आनी सबार जाणांक किडनी फेल्युअर आणखी सबार जाणांक गांठीची दूख आनी डिस्क प्रोलॅप्स पेंटाची दूख
आनी फाटीच्या गण्याची दूख आसा, बुजांची दूख आसा, गोमटेची दूख आसा, हाडां हस्का जाल्या, स्पॉन्डिलायटीस आसा, जेजू तांची दया कर आनी ताका गुण कर. मानसीक पिड्यान कश्ट जाता तांकां गुण कर. कॅन्सर पिडा आसा थोड्यांक, थायरॉयडाचें कॅन्सर आनी थायरॉयड पिडा गुण कर. ब्रॉन्कायटीस आनी उस्मडीच्या पिड्यान कश्ट जातात, लंग्सांत उदक भरून कश्ट जाता. समिया जेजू हर एक तराची पिडा गुण कर जेजू. गांठी गांठी दुखतात आनी तंब्रा गांठी असं दिल्या, सोलोंक कश्ट जातात. थोड्या पांयांक किडे जाल्यात, थोड्या हातांक किडे जाल्यात. जेजू ते खिळे ते न पयस कर. खात विद्रूप जावन कश्ट जाता, थोड्यांचे माथ्याचे खेस चडोवन सगळ्या माथ्यार डॅन्ड्रफ जावन कश्ट जाता. जेजू हर एक तराची पिडा गुण कर जेजू. तुका असं जाल्यार कितेंच ना जेजू. कान आयकनासतना कश्ट जाता तांकां कान आयक शंकर. दोळ्यांचे दिश्ट उणें जावन कश्ट जाता तांकां दोळ्याचे दिश्ट जाय शंकर. समिया जेजू जाग्याचे समस्या आसात पयस सारा शंकर. जाग्यार उदकाची बांय काडटा आसतना तांकां बरें उदक मेळचें शंकर. ताच्या जाग्यार बरें बेळें जाय शंकर. तांचो वेपार वयवाटांत आसलो नश्ट रीण पयस करून दी, तांकां लाभ जावन दी जेजू. वय समिया जेजू आर्थीक अडचणी पयस कर जेजू. हर एक गरज तुज्या मुखार दवर. तुज्या आशिर्वादांनी बेसावून आमी जोडूंक आशेता. Sakramenta sastang naman koruya porvilia त्या रूपांबोला novio riti adarya solvon vecha askat vishvya भावार्थाचे बोळ दिव्या जशे बापा तशें स्पुता उल्हासानी स्तुती जा पदवी महिमा सस्ता सस्ता एका स्थळ्यान हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमीना वाढता. प्रार्थोया. हे देवा या पळय सक्रामेंता काल तुझ्या पुताच्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. या पवित्र मेस्तेरांक आमी मान करता आसतना तुवें बसयलेलें जोडीशें कर. जो जियेता आनी राजवड चलयताय सासनाच्या सासना.